राज्यात सध्या काय वाठारांनी उदकाचे हाल चाललेत. हर घर जल घोषणेच्यो 30 त्यो वाद्र्यो झाल्यात. तातूंत भर म्हळ्यार दिवचले मुस्लिम वाड्यार उदकाचे पायप फुटून नळ सुके पडले. पूण हे सगळे घडले ते दोनूय सरकारी विभागां मदीं समन्वय नाशिल्ल्यान. जमिनी पोंदा वीज केबल घालपी नियोजन शुन्य कामाक लागून हे पायप मोडला अशें थळावे सांगतात. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. रस्त्याच्या कामा वेळार कंत्राटदार घासानेन उदकाची पायपां फोडटात. ही आतां सगळीच कडली परंपरा जाल्या. उदकाची पायपां फोडिल्ल्यान लोक बेजारल्यात. सरकारचेर तांचो भरोसो उरलो ना. तांच्यांनी आतां पर्यायी उपाय सोदला, तो म्हळ्यार बायांचो. ऐकात राजेंद्र सावकाराक. बिमाड्यार पायप फुटला, नसिकचो रोड वयता पळय व्हडलें पायप फुटला आनी उदक ना. सगळे मुस्लीम वाडो धरून संबंद एरियान फुडें सुद्दां सगळ्याक लोकांक त्रास जाला आनी तेंच्यो पांयो आसा त्या पांयां वयल्यान लोकांनी उदक भरपाक सुरवात केल्या. पूण म्हाका हे बाबतीन सांगनशें दिसता की हें सगळें चालूच उरतलें. पायपां नवीन घालप, पायपां फुटप, कारण कायम पायप रस्त्या भोंवतणी खणप हें चालू आसता. ताका लागून लोकांनी आपल्या कॉलनींनी बांयो तयार करच्यो. उदक भरपूर आसा बांयांक. बिचोलचे न्हंयेक हें घातला, बंदारो घातला आनी ताका लागून पाणयाचें लेवल खूब वाडलां. प्रत्येक कॉलनीन आतां हावजींग बोर्डा सारकें म्हाका सदांच दिसता की तेणी चार बांयो खणच्यो आनी सगळ्यांक कनेक्शनां घेवची ते बांयचे. आपलो आपूण एक पर्यायी हें तयार करतो, सारको पर्याय तयार करतो गोवोरमेंटान. अडचण जावची ना. गोवोरमेंटाच्या नांवान व्हडले व्हडली शंका मारपाची गरज ना अशें म्हाका दिसता. आपल्यो कॉलनीज आसा त्यो आपूण निवळ करच्यो. चोग जाण भायर सरले, प्रत्येकान ठरयलें एक 10 स्क्वेअर मिटर एरिया आपूण निवळ दवरतलो जाल्यार हजारांनी स्क्वेअर मिटरांनी, लाखांनी आनी कोटींनी स्क्वेअर मिटर एरिया निवळ जाता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली.